Otmo am cheras umur,
집야 너무 냥 내와 진사 사해자 암치 벗은 막보위 얻모 암치 라스문 후대 복다 가이단 집야 너무 냥 내와 진사 사해자 암치 벗은 막보위 얻모 암치 라스문 Я Бог такой там, живя но мудя, Дева чиса саеча. Амчи пасун мак повид, от мо амчи расуму. Вот я Бог такой там, живя но мудя, Дева чиса саеча. Амчи пасун мак повид, От моам чира суму, Росарак моима, Дорогак моима, Урдя дева моима. Соще ади доше цата, Ани саснача, Deva moima,
prayer to Saint Gadgetan. Glorious Saint Gadgetan, glorious Saint Gadgetan, acclaimed by all people, acclaimed by all people, to be the father of providence, to be the father of providence, because you provide, because you provide miraculous aid, miraculous aid to all in need, to all in need. I stand here before you today, asking that you present to the Lord our God the request that I confidently deposit in your hands today. May these graces that I now request help me to always seek the kingdom of God and his righteousness, knowing that God who dresses with beauty the flowers of the field and abundantly feeds the birds of the sky will give me all other things. Amen. बाबूचे पुताचे अनुभवी आत्म्याचे नवीन सर्वस्व तुमचे सवे आसून मुखार बाबूंनो आयज आमचो दीस आमी नियाळ कोत्तेल्या कुशे भशेन याज्ञीक सेवा कोत्ता याज्ञीक आपले पुजेचो मोग कोत्ता आनी देवान दिल्लो मोग अनुभवूंक आपले पोर्जेक फावो कोत्ता आयज सांत जॉन मरी वियानीचो आयज परब आनी ते सगळ्या याज्ञिकांचो अस्करी आयज माकुया सगळ्या पाद्री प्रसाद पाप सेबे प्रसाद बिशप प्रसाद आमचो पोप बेनेडिक्ट बरो नांव अशें न्यूजाचेर सांगलां सो ताचेय पासत आमी मागया आयज तिलेवाडो ह्या वाडे पासत वाडेकारा पासत आमी मागया आनी जितले भाव भयणो आमी याज्ञिका पासत मागतांव तितली पोरसां भाग्यवंत जाता द मोमंट वी प्रे फॉर अ प्रीस्ट The priest's holiness inspires the parishioners and they become holy. Yaicha disami makuya. And makuya sokla sansarak ubaruya. And makuya pirasa basot. Makuya melle basot. Makuya che sostat buktat tanchi basot. हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोदून हांवें जाय तीं पातकां केल्यान हांव म्हजो प्रार्थ हांव म्हजो प्रार्थ हांव म्हजो बरो प्रार्थ हे प्रसाद भगवंत सदांच्या कुळान मरे सगळे देव दुतांनी भक्तांक
का भाव बनो मुझे गतिर अमचा सरस्वर देवाला की विनती कर आत्मन प्रातन सर्व प्रदा दी हम ची पात कम बक्षुं अने हम का सस्य जीवित पाओ आमेन सुमिया ककुत को सुमिया ककुत को क्रिस्ता ककुत को क्रिस्ता ककुत को सुमिया ककुत को सुमिया ककुत को गोरस्ते मागत बावनो सर्वेश्वर आमचे दयाळ बापा भाग्यांच्या वियानी थंय बरे गोवणेची उर्बेन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेळ्यांक तुजे शिपोत्थून हाडूंक आनी तुजे पोर्जेक सर्गीचे वाटेन ठोलून व्हरूंक सस्निकायच्यान शाणेपणाचे सुगणांनी नेठयलोय ताची देख घेवन आमचे याज्ञीक जेजू सारखे बरे गोवणी जावन आनी तांच्या संगता आमी सगळीं आतांच्या भाव भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पसत उर्बेन वावरूंक सासूच्या संतोशान आमी पावूंक आमच्या स्वामिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त रुई तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासूच्या सासन आमेन धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप त्या शारांत शुभवर्तमान परगटून जायते शिस्त केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेक आयकोनियमाक आनी आंतोकेक परतले तांणी शिस्तांक घोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राजांत भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोम्यांक तांणी भावार्थान मानून घेतलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलेक पावले पेरगांत देवाचें उतर परगटोच ते आतालियेक देवून गेले आनी थंय थावन तारवार बसून ते आंतोकेक पावले ह्या शारांत थावन ते भायर सरले तेन्ना थंयच्या भावार्थांच्या जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयल्ल्या वावरा पासत तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले हांगा पावतोच थंयची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा मोरवीं देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक तांणी भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें शिसा बाराबोर ते थंय जायतो काळ रावले देवाचें उतोरें देवाचें उडकार आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले आदार नासलेल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो ना आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो जल्मूची आसा ते नवे पिळगेन सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगांचे युगान हें सगलें बरयल्लें आसूं दी आपल्या उच्च पवित्र ठिकाणा थावन सर्वेस्पोर ओणो घालो स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर ताणें दोयाळ नदर घाली कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फोर्मण पडलेल्यांक ताणें सुटका दिली आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी ताची संसोद सदांकाळ तुज्या दोयेन मुखार वाडटली सर्वेस्पोराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुजाल्या मदें ताची स्तुती करचे पासत देशादेशांचो आनी राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो
आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पराचे वंदन करतलो. आमचो जबाब सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. हालेलुया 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 हालेलुया. गुरुजी तू देवाचो पूत, तू इज्रायलाचो राजा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सव्यासून म्हादेव पोरमोनी जेजू ख्रिस्ताची शिवतमान महिमा तुका. जेसून आपल्या शिशांक म्हळें तुमकां येरांनी गुरू म्हणून पाचारून म्हूण तुमी आसच्यो नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण. संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप म्हणून नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आहा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक ख्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच वयर काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो. जेजू ख्रिस्ताचे शिवतमान हे बाकाणी तुका ख्रिस्त. बाबांनो आयज पास्टर्स डे, आनी आयज आख्खे संवसारान आमी सेंट जॉन मॅरी वियानी हो आमचो आस्कारी पाद्रींचो याज्ञिकांचो पाप सायबाचो भिस्म सायबांचो. आनी आयज आख्खो संवसारभर लोक याज्ञिकां बसत पाद्रीं बसत मागता. सन कायतानच न्ही अल्मागीर कोत्तेले आमी. सो हांव तीन पाद्रींची इल्लीशी ओळख तुमकां आयज दिता. पयलो जॉन मारी वियानी, मागीर सन कायतान, आनी मागीर आमचो गोंयचो भाव पासेवास. जॉन मारी वियानी फ्रांसाचो, सन कायतान इटालियेचो, आनी आमचो पासेवास गोंयचो तो हिंदीचो. जॉन मारी वियानी भाव भयणो फ्रांसाक जल्मलो. आनी तुमी जाणान त्या टायमार झूज जातालें, आनी पाद्रींचेर आनी रिलिजियसांचेर जायत्यो वस्तू वायट जाताल्यो. त्या वस्तू पाद्री लिपोवन रावलेल्यो. आनी म्हणटात की जॉन मारी वियानीन गुप्ती कुमयान क्रिज्म घेतलो. आनी मागीर आमी जाणो नापोलियन आसलो, त्या झूज म्हणटालो ते मिलिटरीन ताका जॉयन जावचें पडलें, पूण दोन दिसांनी तो दुयेंत जालो. आनी मागीर एक सुर्य तो वांगडे बरोबर लिपून रावलो. आनी हे संतोश मागीर पाद्री जाता. जायते जाण म्हणटा ताका गिन्यान नासलें म्हूण, पूण देव गिन्यान तो चलयतालो. आनी आर्ट्स म्हणटा त्या गांवान ताका घालो. आनी थंयसर सगळे फसपायो चलताल्यो. आयताराचे दिसा नाच उडना भेबदिकाय सगळें. आनी तो सांगतालो लोकांक बरीं जायत म्हूण. आयज आमकां जबाब शिकयता आदार नासले जे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची बेपरवा करचो ना. सो मारी वियानी रोजारांनी आपल्या 12 वरां कुमसाराक रावलो आनी न्हिदनासलो. आनी हे भशेन ताणें ती आज गांव भाग्यवंत केलो. म्हणटात की 4 पावटी तो फिगोस सोडून वचूंक सोदतालो एक मंक जावपाक.
पण देव ताका थंय दवरता. आनी आयज पयशात जाल्यार आज गांव फांकला संवसाराक. कित्याक? तो सोदतालो पिडेस्तांक. कोण पिडेस्त? पिडेस्त अदीक करून आमी म्हणटा स्पिरिच्युअली सीख. म्हणटात की 15 वरां पासून तो कुमसदुरीन बसतालो लोकांक निवळ करपाक, लोकांक पोत्तून देवाशी हाडपाक. आनी ते पासत किरकोळ केल्लो मनीस देव वयर काडटा ताका. सभा वण्णो आमकां सांच्या मारी वियांनी उलोव कोत्ता अदीक करून आमचे अंतस्कन, आमचे स्पिरिच्युअल लायफ पळोवंक, आमचे जिवीत पळोवंक. आयज पळयात पयलें वाचप बरें वाचप. पावलो गेलो, खंय गेलो? हांगा थंय भोंवता. कितें करूंक? देवाचें उतर परगट करूंक, भलायकी दिवंक, स्पिरिच्युअल भलायकी, आत्मीक भलायकी लोकांक दिवंक. आनी तो फळोवण जाता ह्या गांवांनी. सो आयज आमचें स्पिरिच्युअल लायफ, आत्मीक जिवीत पळोवया. दुसरे सुवातेर सान कायतानीची खबर तुमी आयकले ह्या 4 दिसांनी. सान कायतानीची मांय दुयेंत जाली. पोत्तून ताका घरा वयचो पडलो. मांय मेली आनी मायेंक जाय आसलें ताजो काल सांगलो तुमकां हांयें, 2 वर्सां बापूय मेलो. मायेंक जाय आसलें ताणें चालू दवरलेलो वावर बापायचो आनी तिचो. म्हूण तो कितें कोत्ता? घर दार सगळें विकता. आनी कितें मायेच्या उगडासाक हॉस्पिटल उगडटा. हें हॉस्पिटल कित्याक उगडटा? तो इनक्युरेबल्स, जी कोण बरी जायनान आनी मोनाचे तेंगशेक पावल्यान, दोज आर वेटींग फॉर द सनसेट, तांकां तो कुयदाद करूंक लागलो. आनी एक पिक्चर आहा बाबा भयणा ताचे, पेंटरान प्रिंट केला. तो एक आत दाखयता सरकार आनी दुसरो आत पिडेस्तांचे गायेचेर दवरता. आनी तो म्हणटात की ताजे जिवितान तो उमो घेतालो म्हूण गायांचो, लोकांक दाखोवपाक की आपणांक ही पिडा येवची ना. आनी पिडेस्त ताका वेंग मारताले. सो आत्मीक इलाज आनी कुडीक इलाज तो मनशांक दितालो. आनी ताचे बरोबर लोकूय तुमचे भशेन आनी पाद्री पासून येताले आनी कुयदाद कोत्ताले ह्या पिडेस्तांचो. तिसरे सुवातेर पाजेवास. पाजेवासाची खबर जाणान तुमी, आयज सांगून म्हजे लागीं कबर जावची ना. पूण आमचो गोंयचो भाव खंय गेलो? श्रीलंकेक गेलो. कितें जालें? तिसर पिडा आयली. कसली पिडा आयली? वस्काची पिडा आयली, स्मॉल पॉक्साची पिडा आयली. हे भशेन पळय लोक मोत्ता, ते भशेन लोक थंय मोत्तालो, मोत रावतालो. तो हांदार मारतालो, तांकां पुत्तालो. राजा 500 सगळे सोडून गेले तो गांव, राजमहाल सोडून गेले. पूण सुसेवास आनी ताजो बाचो रावलो थंयसर. म्हणटात की तो मोडकीभर हळद घालून उकडटालो आनी ओदीच्या उदकान धुतालो. कोणाक धुतालो? तांची गाय धुतालो. तांकां पावतालो, तांकां धीर दितालो, तांकां आदार दितालो. कोणीय तो जावं, प्रोटेस्टंट जावं, ताचे झुजताले ते बुद्धिस्ट जावं, सिनालिस्ट जावं, तमिलियन जावं, क्रिस्तांव जावं, एक सारको तो पावतालो. आनी म्हणटात की कितलींच मोडी तो पुत्तालो. तो आनी ताजो बाचो आनी बारोबोच्चे पुत्ताले. इगोस्त आनी एक हॉस्पिटल करून घाल्ले. आमी जायते पावडी बाबड ना आयकता फ्लॉरेन्स नायटिंगल तिची खबर युरोपाक. हो आमचो फ्लॉरेन्स नायटिंगल जुसेवास. आनी ते पासत बाबड न्हू आमी जायते जाणां घडयेक ताजी खबर नको. आयज श्रीलंकाचो लोक ताका दिनवासता आनी राजा मागीर येता, सगळें पालोवन जातोस आनी मागीर पळयता ताजो वावर. एक बुद्धिस्ट राजा एक्नॉलेज कोत्ता ताजो वावर आनी ताका म्हणटा गोंयचे पाद्री हाड. पाजेवास भियोंक ना. आनी ते पासत बाब म्हणू ह्या पेंडेमिकाच्या सुमयार आमी जुसेवासाक उलो मारूंक जाय. फाटल्या सान कायतानीच्या जिवितान तुमी जाणान फ्रांसाक बुबॉनीक प्लेग म्हण आयली. आनी बुबॉनीक प्लेग हेच भशेन हें पळय कोरोना वायरस तेच भशेन
आनी तो लोक हेल्प करतालो आदार दितालो जेन्ना पाप सायबान ताका परगट केलो ब्लेसड म्हूण 600-700 लोक दिसाक मागताले पूण ताचे फेस्ता दिसा त्या दिसा नेपल्स म्हणटा हांगा कोण मरोंक ना ताचे फेस्ता दिसा जावं गोंयांत पाजवा जावं गोंयांत जावं कानारांत जावं श्रीलंकेन पिडेस्तांचो वयस आनी आयज हें ताणें केलें कित्याक तेगाय ह्या भावांनी कित्याक केलें कित्याक जेजूचें ते रुपकार आयज याज्ञीक जेजूचो रुपकार भाव भयणो आयज पाद्रींक व्हडलीं व्हडलीं जेवणां नाकात तुमची आयज पाद्रींक तुमचे व्हडले व्हडले गिफ्ट नाकात आयज पाद्रींक तुमी येव त्यो वस्तू दितात ती गरज ना ताचे परस ईमेल धाडचे सुवातेर नी मेल धाड दिमेर रावन याज्ञिका बसत माग भाव भयणो याज्ञिका बसत माग ते फ्रॉम द क्रेडल टू द ग्रेव तुमकां पावतात पायण्यान ते मरणान तुमकां पावतात नाल्यार पळयात तांचे जिवीत सो आमी नी मेल धाडूंक जाय ह्या पाद्रेंक देवा कडेन वी हॅव टू प्रे फॉर आवर प्रिस्ट कितें जावचें म्हण तें आयची शिव वर्तमान सांगता आमकां आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो की लान्वीक जावचें म्हण आमचे पाद्री सो कोणें तुजो बावतीजम केला कोणें तुजो क्रिज्म केला कोणें तुजो कोमिया केला कोणें तुजी काजार केला रेस्पेर केला तुका संदेसांव लायला तुजो इकवट केला गोरोब्यान त्या पाद्री प्रसोद माग आनी संवसाराचे सगळे याज्ञीक प्रसोद माग दुसरे सुवातेर भाव भयणो आमच्या जिवितांत आमी याज्ञिकांक तेंको दिवंक जाय चुकतात आमी पडटा आमी तेन्ना तुमी आद दिवन उबारूंक जाय हेल्प करूंक जाय याज्ञीक पाप सायबाचे मन विष्णू सायबाचे मन परगट करता दे गीव अस द लव ऑफ गॉड दे गीव अस द लव ऑफ जीसस दे गीव अस द लव ऑफ द होली स्पिरिट तेन्ना एक्सेप्टन्स आसूंक जाय कोणीय पाद्री जावं तो कोणूय तो जावं म्हज्या मना सारको पाद्री मेळचो ना म्हाका जाय तसो पाद्री मेळचो ना बिशप पळय नेमणूक कोत्ता त्या पाद्रीक मानून घेया नुस्त मागण्यान पूण सपोर्ट आमी करूंक जाय कितें फिगोरचेन बरो वाव जाता आयज पळयता आमी आमचे फिगोर्स आतां बंद पडल्यात पूण जेन्ना फिगोर्स आमचे उकते जातले कितलो लोक हेल्प करता त्या पाद्रीक तो पाद्री दुयेंत जावं तो पाद्री अस्कत जावं तो पाद्री चुकूंक आमी आसावं ताका उबारूंक आनी म्हणटा फादर भिये नाकाय आमी आसा तुजे बरोबर आमी दिता हांव धीर तुका आमी तूं आमी तुजे पांय आत आनी दोळे आनी ते बस पळयात आमचे पॅरीश कावन्सिल्स आमचे ह्यो त्यो वस्तू चलतात कांय बरें गोंयांत चलतात कित्याक आमकां पाद्रीचो मोग आसा आनी पाद्रीक आमी सपोर्ट करता तिसरे सुवातेर आमची आपोवणी सांगी ती पावटी सोयी कितें जाता शेजाचो भुरगो दिश्टी पडटा आनी आमी कितें मागता शेजाचो भुरगो पळय तांगेर भुरगे आहात ते पाद्री जाल्या पुरो म्हूण आयज भाव भयणो तुज्या गोरोब्यान माग पाद्रीचे आपोवण्या स्टार्ट एट होम सी लॉर्ड आय प्रे फॉर माय सन सो दॅट ही मे बिकम अ प्रिस्ट वी ऑलवेज हॅव द हॅबिट टू लूक एट द नेबर्स सन्स अँड से आय होप दे बिकम अ प्रिस्ट His sons become a priest. So today, start at home. Pray for vocations. Apovne prasad, amima kuya. And yadnik bav bavarno, kire gota? Che aiz amka zabab sangta. Tujhe sevok cha burgyang sust ani shandin jiung meltole. And tajji sosut sadakal tujhe dola mukar vadot vetili. जें आमी मागता आमचे पाद्री प्रसाद जो आमी सपोर्ट करता आमचे पाद्री प्रसाद
जी वस्तु आमी आमचे आपोवणे पासत मागतांत आमचे आपोवणे वाडले पुरो म्हण आमचे गरब्यान तेन्ना ताची ससत सदांकाळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडटली. सो आयज याज्ञिकांचो दीस, तीन याज्ञिकांची जिवीत धाकटें जिवीत तुमचे नदरे मुखार घालां. सुजेवाज आमचो गोंयचो, पूण तो श्रीलंकेचो आपोस, कानाराचो आपोस, सान कायतान आर्जेंटिना, सान साल्वादोर ब्राझील हांचो आस्कारी, जॉन मारी वियानी सगळ्या संवसाराच्या पाद्रींचो आस्कारी. सो तेगे पाद्री कडेन आमी मागुया आयज. कितें मागुया? तुमी तेगायनी जाय तो वावर केलो, आनी आयज आमी तुमचे कडेन मागतां की तुमी देवाक मागणी उबारात. आनी हे पेस्ट पिडा जी आमचेर पेस्टिलन्स पळय आयल्या, पॅन्डेमीक आयल्या, ती निवार म्हूण आमचे वयली. आनी कोणाचेय मनान, सायंटिस्टाच्या मनान गिनयान घाल, उसवाट दी, एक बरें वासीन काडूंक, आनी ही पिडा आमची वयली नपयत जावंक. हे आयचे दिसा मागया. मागुया भाव भयणू आमच्या पाप सेबस पासत फ्रांसीस, आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट बरोना ताचे पासत मागत, विस्मो साहेबा मागत, पाद्री पासत मागत. मागुया आमचे गव्हर्नर पासत, जाय ते कडेन पिडापीट दितात याज्ञिकांक तेसांनी. इगोजो मोठात आनी दुसरी देव मंदिरां बांदतात, पाद्री प्रिजांनी उडयतात, लौकिकांक धर्म परकोटणी कोत्तात म्हूण भितर उडयतात. तांचे पासून म्हाका हें म्हाका आमच्या गोंयांत केसी वाडोतात, म्हाका आमच्या हिंदींत कितलो श्लोक पिडेंत आहा, म्हाका संवसारांत कितलेच करोड भर लोक पिडेक संपळलो आहा. म्हाका हेचे बरे जाल्यात आनी घरा आयल्यात पावल्यात ते भाशेन सगळो लोक बरो जावंक घरा पावूंक. आमचे जायते पाद्री गोंयांत बरे नान, तांचेय बसत मागुया. तुमचे गौराबयान कोण बरो ना, उबारत ताका आतां. आनी साबीन माय तुका उलो मात्ता, ही सगळीं तूं याज्ञिकाची आवय, पाद्रींची आवय, सगळे पाद्री बसत माग आनी संवसारा बसत माग माये. आमी कितें नको मागूंक तें तूं आमच्या नांवान माग. नमन मरे कृपेन बोल्ले सरस्वत येताय सा श्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो अपू चेसू भगेंती मरे देवाची माये आमा बापे खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाचे बोला बाबा आमची मागणी आय क्रिस्तां आमच्या सुमी अरवी आम. रोज भेटयता आमी आमची भेट भेटुया इश्टा रोगो तो कोण दिता पियूं कामी आयती जाऊया.
सरपद दादा आनी वर्ते देवा तुझे बागें तुझे उगड़ा सग योन समर्पण तुझे तर्पण आमी ओळखून घेता हांव आनी तुझे मुखार सोपडून तुका उलो मारता हांव आमचे गोण्या खावंक तुझे मोगान जियोन सासणाची सरवण जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवी सर्वेस पाव तुमचे ही सवे आसून आमची काळजो उबारुया सर्वेस पदक आमचे ते फाक तीन वर्षी बापा आयज चमत्कार इनवास खायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो तुज्या भक्ताच्या मानांक वियानीच्या मानांक आनी आमच्या कायतानाच्या मानांक ही परब आनी हे नवेन समर्पण तुजे पोरचीक तूं फावो कोत्ताय ताजे पुनर्जिवन जिवीत आमकां धीर दिता ताजी शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता ताजे मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून आतां सगळे देव तर बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवी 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 दोळबरांचो सुरवेस पोर तूं सोर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान हूं सुर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जोय हूं सुर्गी तुका जोय जोय सगळे आमचे पाद्रीं ह्या ताटान आनी कालशीन घालून देवा कुबारुया जायते आमचे बस्तड्यान मेल्यात तर जिवे आहात तांकांय उबारुया बाबा कोणसो पवित्र सुकल्या पवित्र पानाची सर ह्या पवित्रात्म्यांक दालन देणी पवित्र कर्म मागता हांव सांव ती आमकां आमचे समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखा आपलेच कशीन कॉस्ट मलन सुसवेच्या आदी ताणे उडो घेतलो तो कधी वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसंग दिलो आनी म्हणले ओ तुम्ही समेश घ्यात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची विसांत समर्पणची तेच पण जेव्हा दुरुस्त आणि काळ घेतली कोणवेन वस्त्र यापेक्षा संग दिली आणि म्हणे समेश घ्यात आणि म्हटली पिया ही म्हणजे रक्ताची कांस नवे आणि सशनी कोणाचे रका पातकाचे बक्षण मिळच्याक तुमची विश्वास आणि समेश म्हणजे विश्वास ते बरोबर दिले हे म्हणजे ग्रसक बहुत इट्स गुड फॉर गुड टू हियर सुमियाजी आम्ही ओंडो काताओ आणि कालशिंतले येताओ इतले पावती तो वही भगवान येशूर आम्ही तुझे मरण पुरकोटाओ बाबा जीजूच्या मनासो आणि प्रणोचियन पालासो मी भक्ती पडे ग्रास करताओ आणि वो चिवितात सुंदो आणि सुरोणीची कांस का समर्पिताओ तुझे मुखार येऊन आणि ती सेवा करून काम का फाऊ केले रुकून आम्ही तुका दिनवास जाऊ आणि जे शिकवणे रोकोस शिवदेल आम्ही समजतं पवित्र बन एक टैंक कर मन हम नम्र दैन मांगता हूँ सरस पुरा की प्रथम च विसल पवित्र सभी चौक रशकुर फ्रांसिस हम च पाप सेवा फिलिप हम च विस्म सेवा अनि रसोकले पादरिंग प्रीति मोकांत वारुए प्रचन पनस बरस दुर मेलन ते हम च सुकले बाबनी च काकुत कर तांका अनि च येशा गुठीन मेलो समस्तं तुझे बोझरीत मुकामो प्ले फाव कर अमा समस्तं ची दया कर मांगता हूँ अंकवार मारे देवाची माई संगती तिचे पुती भगेन सुसे भगेन धर्म दिता सोर काळी तुका मानवल्या आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सन कायताना बरोबर सन चंद मारी वियानी बरोबर पासेवाजा बरोबर सासूचे सुखान आमकां वांटो दी ताजे संगता तुजी महिमा गावन तुमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता त्या चेजूरवी त्याचे संगता त्या चेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एक पणान सर पदेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सशाच्या सासण्या आमेन जिसून शिकवल्यान मागण्यांक सगळे आज्ञिक बसवत आमी मागुया आनी मागुया आमचेय थंय आमचेय घरब्यांनी प्रेयर सपोर्ट आमचो आदार धीर आदार पाद्रींक आनी ते बरोबर आमचेय घरब्यान आमी मागुया पाद्री उपसूंक आनी हे देवाक आतां उलो मारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुजे राज्य कायम
तुझी खुशी सगा जुता तुझी संसरण सा हम सदस्पद ग्राई सदम का दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आणि आमकां चालन पडून दिवं नका सुरेस्पुरां सुरवाईतली आमकां निवारण दय करून जिवितन सुवस्के आमकां दी सुंजे सुखाक आमच्या सदुंदारा जेजू ख्रिस्ताचे नेंग बरोशन उतरेकता तर आमकां दुजे दार काकुती सर पातकां निसटे सुराकातांतली वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या स्वामी जेजू ख्रिस्त तुवें तुज्या धर्म दत्ता म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती म्हाका दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भव्य सभेचे भाव तरी दिश्काळान तुजी कशी पण तुका शांती दी तुसरीक एकवटन संभाव जुजी येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान स्वामीची शांती सुद्दां कामची सवय आसमेकांक शांती दिव्या देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ओ जीव जेसू हे देव शेळे संसाराचे पाप काडटले शिले चरण पयल्यान ती सभा की स्मिया ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फाव ना शेका सर्पदेनाथ देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादशी जाल्या भाग्यांच्या मारी वियानीची देख आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूं आनी मोगानीन सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावूंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमचे स्वामी वरवीं सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा कित्याक जाय ती जाणां तुमी म्हजे पासतूच न्ही पूण सगळे पाद्री बसत मागतात आनी ते बसत तुमकां दिनवासता दुसरे सुवातीर तुमचो बावतिज्म केला क्रिज्म केला कोमिनिया दिला तुमकां मागीर काजारां केल्यान वो संस्कार दिल्यात त्या पाद्रींक एक फोन कर आनी ताका वीश कर ही सवय दवरात वीश करात आनी म्हणात फादर आमी तुजे पासत मागलां आनी मागता उडास करात त्या पाद्रींचो आमचे बसोडी गुरजेन जाय ते पाद्री मेल्यात 47 आमकां पदवीगार आहात तांचे बसत मागप जिबे आहात पदवीगार तांचे बी बसत मागत आनी तुमचे तेरसान जावं तुमी कितें सॅक्रिफायस करतात यादनीका बसत मागत आनी जे हांवें तिसरी वस्त म्हणल्यार म्हज्या प्रवचनान
गर्भांत अपोनी मगत प्रे इन योर होम फॉर वोकेशन्स एंड देव ये बींग घालतलो भुरग्याचे काळजांत एक खात्री म्हाका आसा. सो आनी एक पावट तुमकां थँक्यू म्हणटा. सदां 5 वरांचेर आमचे पावणे 5 नवें जातले आनी मीस जातले. मागीर आयतार दीस 9 वरांचेर आमी मीस घालतले फेस्ताचे. सो वांटो घेयात बापणनो ह्या नवेन तुमचो आस्कारी तो म्हजोय आस्कारी तो वांटो घेवंक जाय आमी. आनी पळयता हांव की कितलेच जाण वियो कोत्तात वांटो घेतात. हांगा इगोज बोत्तली आसली नोयनेच्या दिसांनी पूण ह्या कारणाक लागून आमचे बोन आहात इगोर्जो. सो घरा वांटो घेयात. सुरेस्वो तुमची सवे आसूं आसूर दांव दी बाब आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार.